फाटी कित्याक फाटी बस घटना घडली त्यानंतर पयले फावट प्रेसाच्या फुड्यान येयला एकूण परिस्थिती तुका कितें सांगपाचें आसा त्याच्या बद्दल? पळय कितें आहा, जें कितें घडलां कितें घडोंक ना तें तुमकां सगळ्यांत चड खबर आसा आनी हांव तेजेर चड उलोवंक सोदिना कित्याक जे बचाचो इन्सिडंट आहा पळय आयज सबज्युडायज आसा आनी म्हाका कोर्टाचेर पूर्ण विश्वास आसा जें कितें सत्य हांव परत सांगता जें कितें सत्य आसा पळय तें भायर येतलें. सो तेजेर म्हाका कांयच उलोवपाचें ना. आतां कोण म्हणटा हांव एकूच हांव मर्डरर हांव आनी कोण तेजेर म्हाका उलोवपाचें. तें कितें आहा, थोड्यांक पॉलिटिकल स्टंट करपाची संवय आसता, थोड्यांक दिसता बाबा कोणाचो रेपो पिड्ड्यार करपाक जाय थोडे आनी इवन थोडे आमचे रिपोर्टर भावूय हांव राग धरून नाका म्हणटा म्हणून हांवें थोडे म्हटल्या. जें कितें सत्य आसता पळय तें दाखोवपाचें सोडून दुसरेंच दाखयतात. सो तितून म्हाका आतां कांय उलोवपाचें ना कित्याक मॅटरूय सबज्युडायज आसा. कोर्ट डिसायड करतलो. खरेंच हांव तितून कन्विक्ट आहा एक्यूज आसा कितें आसा पळय तें कोर्ट डिसायड करतलो. पण म्हाका विश्वास आसा की हांव खंयसरूच गिल्टी ना. जशें आतां तुमी म्हणटा की तुमी गिल्टी ना, खंय तरी तुमकां दिसता तुमकां टार्गेट केला गेला ह्या हितून? पळय टार्गेट हांव म्हणूंक शकना. हांव कितें आहा, हो जो इन्सिडंट जालो जो जाला पळय तो खरेंच अत्यंत दुर्दैवी म्हणटा हांव तो. पूण आतां कितें आसा तो आंकडो 25 जाण मेले. सो ते कितें आहा कोणूच ब्लेम घेवचो ना आपल्याचेर. कळ्ळें तुका. आतां तुमी सुद्दां आतां हिताल्ले पंचायतीचो सपोर्ट आसतलो काय म्हणून. आतां ते आयजूच निवडून येयला ताका पंचायतीचो सपोर्ट फाल्यां कळटलो, आयज कळचो ना. पूण हांव सांगूंक सोदतां पंच मेंबरांनी ज्या म्हाका सपोर्ट दाखयला पळय हांव खरेंच तांकां मानता सगळ्या पंच मेंबरांक. कित्याक तेंच्यांनी म्हाका हें करूं ना, नो मोशन हाडूंक ना म्हाज्या पंचांनी नो मोशन हाडूंक ना. म्हाका डायरेक्टरान डिस्कॉलिफाय केला. तेका लागून हांव काळजांतसून म्हाज्या सगळ्या पंच मेंबरांक जेन्ना हांव सरपंच आसलो पळय तेंच्यांनी म्हाजेर बरो विश्वास दवरलो आनी ज्या भाशेन तेंच्यांनी विश्वास दवरलो तितकोच म्हाका पुरो. जरी तर तेंच्यांनी म्हाजेर नो मोशन हाडून म्हाका उडयल्लो जाल्यार हांव म्हणपाचो ते म्हाज्या वांगडा नासले म्हणून. कळ्ळें तुका. ते आसले म्हाज्या वांगडा. बरें, ह्या केसीन खंय ना खंय तुमकां एक्यूज केले गेले, पूण तुमकां अशें दिसता की बाकी जी कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा तेंचे जी रितसर कारवाय जावंक जाय आसली ती जाल्या वो जावंक ना. कित्याक तितून खुबशे आसात डिपार्टमेंट आसात. फायर आसली, एक्सायज डिपार्टमेंट आसले, फूड एंड ड्रग्स आसले, इलेक्ट्रिशियन डिपार्टमेंट आसले. सो तेंचेर जी जावंक जाय आसली ती कारवाय कित्याक जावंक ना अशें दिसता? पयलें सांगलां तुका एक्चुली आतां हो मॅटर सबज्युडायज आसा. तुका जाय जाल्यार तुवें अंडर RTI खंयसरी वचून खंयच्या डिपार्टमेंटान आतां सगळें ते हें पब्लीक डोमेनान आसतलो तुका मेळटलो कितें डॉक्युमेंट्स आसा कितें ना पळय तें केन्ना बांदलेलें केन्ना केल्लें कितें सगळें मेळटलें तुमकां. सो हांव तेजेर भाश्य करूंक सोदिना. दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचें हांव कित्याक उलोवंक. हांव म्हाजें सांगूंक शकता तुका. हांव गिल्टी ना म्हणून सांगूंक शकता. हांव दुसरो गिल्टी आहा हो तो आसा तितून म्हाका तें हें ना. कित्याक आयच्या दिसा मॅटर ऑलरेडी सबज्युडायज जाल्लें आसा. कोणाचेर ब्लेम येवंक जाय कोणाचेर येवं नाका तें हांव उलोवंक शकना. आयज तुमी अनुभव दिल्ले आहात तुमच्या वाड्या वयल्यान तो प्रतिसाद कसो आसा? तेच जालें मरे अनुभव दिलो तोच प्रतिसाद पॉवरफूल मरे. तशें न्ही विश करपाक बी येता पळय. वीश चालूच आसा. नॉन स्टॉप विशींग चालू आसा. सो हांव तितकेंच म्हणटा देवान म्हाजेर पळय जो म्हाका आयज सांबाळ्ळा आयज हांव देव ताका लागून म्हणटा मरे हांव सदांच म्हाज्या पोस्टार घालता गॉड इज ग्रेट. कित्याक मयत पळय हांव तुजी कितकी मारूंक केली ट्राय पूण तुजी मारूं शकना. कित्याक देवाच्या हातीन आसता सगळें. कितें करपाचें वो करपाचें ना पळय तें मनशाच्या हातीन आसता. जाल्यार म्हाज्या हातीन तुका मारपाचो जालो हांव सगळें तुज्या हांव पाड घालून सोडपाचो न्हू. तशें नासता तें. सो जें कितें घडलां हांव तें आतां उलोवंक सोदिना. कितें जावन गेलें. हांवें कितें पळोवंक जाय तें पळोवन काडलें पूण तें हांव पॉझिटीव वे घेता. जें हांवें कितें पळयलां पळय आनी मागता कोणी दुस्मानान सुद्दां तसलें पळोवपाचें न्हू. कळ्ळें तुका. सो हांवें फेस केलें तें. आतां परत त्याच टॉपिकाचेर उलोवन कोणाचेर दुसऱ्याचेर कमेंट मारून तितून मजा येना. कितें जावपाचें जावन गेलें. पास्ट इज पास्ट. लास्ट क्वेश्चन म्हटल्यार स्थानीक आमदारा कडेन तूं कसो पळयता? स्थानीक आमदारा कडेन पळोवपाचें म्हणजे तें तुवें तेका हिसपारपाचें. झगडोन म्हाका कांय अर्थच ना. म्हाजें डेव्हलपमेंट काम हांवें चालू दवरलां. इवन आतां तुमी खंयचे पार्टेचेर म्हटलें पळय हांव म्हाका खंयचेच पार्टेचेर हें ना. कित्याक पळय हांव 7 तारखेर BJPच्या अगेन्स्ट उलयल्लो पूण ते अंडर फ्रस्ट्रेशनाचेर उलयल्लो. पूण तेज्या हांव आतां 20 वर्सां जालीं पॉलिटिक्सान आसा. तूं म्हाजो खंयचोय तूं पोस्ट काडून पळया हांव केन्नाच खंयच्याच पार्टीचेर वो कोणाचेर वैयक्तीक केन्नाच उलोवंक ना. खंयच्या BJPचेर उलोवंक ना काँग्रेसीचेर उलोवंक ना. त्या ज्या हांव 7 तारखेर उलयल्लो पळय इट वॉज टोटली अंडर फ्रस्ट्रेशन. पूण हांव अशें म्हणिना की म्हाका खंयच्या पार्टीन टार्गेट केलो आनी कोणी केलो. म्हाका तें जे उलयले ते सत्य आसले. कितें जे ते दिसा तुमी उलयले पळय जे फ्रस्ट्रेशनान इट वॉज ट्रू. तें फ्रस्ट्रेशन. ओके. तेजेर हांव तुका आनी कांयच सांगूंक शकना. आतां जी कामां तुमी फुडें करतले ते एक चॅलेंज धरून करतले. पळय डेव्हलपमेंटल काम करपाक कोणाक चॅलेंज करपाची गरजूच ना न्हू. आयल्यान जी कामां पंचा फुडल्यान दवरली बॉडी फुडल्यान जी
जेन्ना तेंच्यान तें रेजोल्युशन पास केलें तितून आनी चॅलेंज करपाचो प्रश्नच येयना जेन्ना कोण आडयतलो कामां पळय तेन्ना पळोवपाचें हांव आतांच शीता फुडें मीठ खावं शकना न्हू आतां जर बायलेन खंयचो एक प्रपोजल घातलो आतां तो प्रपोजल जर कोणी आडयलो तेन्ना सांगूं येता पळय डेवलपमेंट हें काम पॉलिटिक्स ही सेपरेट आनी डेवलपमेंट हें सेपरेट आनी पर्सनल म्हणटा पळय तें सेपरेट फाटीं म्हाज्या ऑपोजीट खूब जाण बसले इलेक्शनाक आमी केन्नाच कोणाचेर टिळक काडूंक ना रायट तो सगळ्यांचो फाल्यां जर तूं म्हाजो वोटर आसत तूं वोटर आसत तुमकांय रायट आसा बसपाक रायट ऑफ स्पीच आसता सगळें आसता सो तेजेर कांय हें करपाचें ना जें कितें जालां तें विसरोन फुडें वचपाची हें आमची हें आनी आमी कितें आहा आमी जमनीरसून वयर सरलेले मनीस सो तें कितें घडलां तें विसरोन फुडें वचपाचें येस आनी पयलीं म्हणलें गॉड इज ग्रेट